म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. आयज हांव तुमचे कडेन मन की बात उलयतां तेन्ना मनांत खोलायेन वेदना जाता. 22 एप्रिलाक पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी घडणुकेक लागून देशांतल्या दरेका नागरिकाक दूख जालां. दरेक भारतीयाक बळी पडिल्ल्या कुटुंबा खातीर खोलायेन दूख आसा. खंयच्याय राज्याचो आसलो, तो खंयचीय भास उलयता, पूण ह्या हल्ल्यांत जांणी आपल्या लोकांक वगडायलां त्या लोकांची वेदना तांकां जाणवता. आतंकवादी हल्ल्याची चित्रां पळोवन दरेका भारतीयाचें रगत उकळटा हें म्हाका कळटा. पहलगामांत जाल्लो हो हल्लो दहशतवाद पातळावप्यांची निराशा दाखयता, तांची भिवकुटेपणां दाखयता. काश्मीरांत शांतताय परतून येताली तेन्ना शाळा आनी म्हाविद्यालयांनी एक व्हायब्रन्सी आशिल्ली. बांदकामाच्या कामांत अपूर्व गती आशिल्ली. लोकशाय बळिश्ट जायत आशिल्ली. पर्यटकांची संख्या वाडत आशिल्ली. विक्रमी वाड जाताली. लोकांची येणावळ वाडत आशिल्ली. तरणाट्यां खातीर नव्यो संदी तयार जायत आशिल्ल्यो. जम्मू आनी काश्मीरच्या देशाच्या दुस्मानाक हें आवडूंक ना. आतंकवादी आनी तांचे आदारकर्ते कश्मीर परतून नश्ट करपाक सोदतात आनी ताका लागून तांणी इतलो व्हडलो कट केलो. ह्या झुजांत आतंकवादाच्या विरोधांत देशाची एकचार, 140 कोटी भारतीय लोकांचो एकचार आमचे सगळ्यांचें व्हड बळगें आसा. हो एकवट आतंकवादाच्या आड आमच्या निर्णायक झुजाचो आदार आसा. देशाच्या मुखार आयिल्ल्या ह्या आव्हानाक तोंड दिवपा खातीर आमी आमचे संकल्प घटमूट करचे पडटले. आमी एक राष्ट्र म्हणून घटमूट इत्साशक्त दाखोवंक जाय. आयज संवसार पळयता, ह्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत पुराय देश एकाच आवाजांत उलयता. इश्टानो, भारतांतल्या लोकां मदीं जो राग, जी तिडक आसा तीच संवसारभर आसा. ह्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत संवसारभरांतल्यान संवेदना येत आसात. जागतीक फुडाऱ्यांनी म्हाकाय फोन केल्यात, पत्रां बरयल्यांत, संदेश धाडल्यात. घृणास्पद रितीन केल्ल्या ह्या आतंकवादी हल्ल्याचो सगळ्यांनी खर निशेध केला. तांणी मरण आयिल्ल्यांच्या कुटुंबां प्रती दूख उक्तायलां. आतंकवादा आड आमच्या झुजांत 140 कोटी भारतीयां वांगडा पुराय संवसार उबो आसा. तांकां न्याय मेळटलो अशी खात्री हांव बळींच्या कुटुंबांक दितां. न्याय मेळटलोच. ह्या हल्ल्याचे गुन्यांवकार आनी कट रचप्यांक खर जाप मेळटली. इश्टानो, 2 दिसां आदीं आमी देशांतले व्हड शास्त्रज्ञ डॉ. कस्तुरीरंगन हांकां वगडायले. जेन्ना जेन्ना हांव कस्तुरीरंगनजी हांकां मेळ्ळो तेन्ना तेन्ना आमी भारताच्या तरणाट्यांच्या प्रतिभेच्या विशयांचेर, आधुनीक शिक्षण, अंतरिक्ष विज्ञान ह्या विशयांचेर भासाभास करताले. विज्ञान, शिक्षण आनी भारताच्या अंतरिक्ष कार्यावळींत तांचें योगदान सदांच यादींत उरतलें. इस्रोक तांच्या फुडारपणा खाला नवी वळख मेळ्ळी. तांच्या मार्गदर्शना खाला मुखार गेल्ल्या अंतरिक्ष कार्यावळींतल्यान भारताच्या यत्नाक संवसारीक मान्यताय मेळ्ळी. आयज भारत वापरता ते जायते उपग्रह डॉ. कस्तुरीरंगन हांच्या देखरेखी खाला प्रक्षेपीत जाल्ले. तांच्या व्यक्तिमत्वाची आनीक एक गजाल खूब खाशेली आशिल्ली. तातूंतल्यान तरणाटे पिळगेक तांचे कडल्यान शिकपाक मेळटा. तांणी सदांच नवनिर्माणाक म्हत्व दिलें. नवें शिकप, जाणून घेवप आनी नवें करपाची तांची दृश्टी खूब प्रेरीत करपी आसा. देशांतलें नवें राष्ट्रीय शिक्षण धोरण तयार करपाक लेगीत डॉ. कस्तुरीरंगन हांणी खूब म्हत्वाची भुमिका आशिल्ली. 21व्या शेंकड्यांतल्या आर्विल्ल्या गरजे प्रमाण फॉरवर्ड लुकिंग एज्युकेशनचो विचार डॉ. कस्तुरीरंगन हांणी मुखार हाडिल्लो. देशाची निस्वार्थी सेवा आनी राष्ट्र उबारपाक तांचें योगदान सदांच याद उरतलें. हांव डॉ. कस्तुरीरंगनजी हांकां नम्रपणान आर्गां ओंपतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्याच एप्रील म्हयन्यांत आर्यभट्ट उपग्रह प्रक्षेपीत जाल्ल्याक 50 वर्सां पुराय जाल्यांत. आयज फाटीं पळयतना 50 वर्सांचो हो प्रवास याद करात. मागीर आमी कितलो व्हड प्रवास केला अशें दिसता. भारताच्या अंतरिक्षांतल्या सपनांचें हें उड्डाण एका काळार फकत इत्से वरवीं सुरू जाल्लें. राष्ट्रा खातीर कितेंय करपाक तयार जाल्ले कांय तरणाटे शास्त्रज्ञ, तांकां आयच्या सारकीं आधुनीक साधनां नाशिल्लीं, संवसारांतलें तंत्रगिन्यान नाशिल्लें. कितें आसलें जाल्यार तें प्रतिभा, समर्पण, कश्ट
आनी देशा खातीर कितें तरी करपाची तयारी. बैलगाडयो आनी सायकलींचेर व्हड उपकरणां व्हरपी आमच्या शास्त्रज्ञांची चित्रांय तुमी पळयल्या आसतलीं. त्याच समर्पण आनी राष्ट्रसेवा हांचो परिणाम म्हळ्यार आयज इतलो बदल जाला. आयज भारत ही संवसारीक अंतरिक्ष सत्ता जाल्या. आमी 104 उपग्रह एकठांय प्रक्षेपीत करून एक विक्रम केला. चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाचेर पावपी पयलो देश आमी जाल्यात. भारतान मंगळ ऑर्बिटर मिशन सुरू केलां आनी आमी आदित्य L1 मिशनांतल्यान सुर्याच्या सामके लागीं पावल्यात. आयज भारत पुराय संवसारांत सगळ्यांत उण्या खर्चाच्या आनी यशस्वी अंतरिक्ष कार्यावळीचें फुडारपण करता. संवसारांतले जायते देश आपल्या उपग्रहांक आनी अंतरिक्ष मिशनां खातीर इस्रोची मजत घेतात. इश्टानो, जेन्ना आमी इस्रो उपग्रह प्रक्षेपण पळयतात तेन्ना आमी अभिमानान भरिल्ले आसतात. 2014 वर्सा PSLV C-23 सुरू जालें तेन्ना म्हज्याय मनांत अशीच एक भावना आयली. 2019 वर्सा चंद्रयान-2 लँडिंगच्या वेळार लेगीत हांव बंगळुरूच्या इस्रो सेंटरांत हाजीर आशिल्लों. त्या वेळार चंद्रयानाक अपेक्षीत यश मेळ्ळें ना. शास्त्रज्ञां खातीर हो वेळ खूब कठीण आशिल्लो, पूण धैर्य तशेंच आनी कितें तरी करपाची शास्त्रज्ञांची भावना हांव दोळ्यांनी पळयत आशिल्लों. आनी कांय वर्सां उपरांत चंद्रयान-3 ह्याच शास्त्रज्ञांनी कशें यशस्वी केलें तेंय पुराय संवसारान पळयलें. इश्टानो, आतां भारतान खाजगी क्षेत्रा खातीर आपलें अंतरिक्ष क्षेत्र सुरू केलां. आयज जायते तरणाटे अंतरिक्ष स्टार्टअपांत नवे ध्वज ल्हारायतात. 10 वर्सां आदीं ह्या वाठारांत एकूच कंपनी आशिल्ली, पूण आयज देशांत 300 परस चड अंतरिक्ष स्टार्टअप काम करपाक लागल्यात. फुडारांतलो वेळ म्हळ्यार ह्या मळार जायत्यो नव्यो शक्यताय हाडपी आसतलो. भारत नव्या उंचायेक स्पर्श करपाचो आसा. गगनयान, स्पॅडेक्स आनी चंद्रयान-4 ह्या सारख्या जायत्या म्हत्वाच्या मिशनांची तयारी करपाक देश व्यस्त आसा. आमी शुक्र ऑर्बिटर मिशन आनी मंगळ लँडर मिशनाचेरूय काम करतात. आमचे अंतरिक्ष शास्त्रज्ञ आपल्या नवनिर्माणा वरवीं नव्या अभिमानान देशांतल्या लोकांक भरपाचे आसात. इश्टानो, फाटल्या म्हयन्यांत म्यानमारांतल्या भुंयकांपाची भयानक चित्रां तुमी पळयल्या आसतलीं. भुंयकांपाक लागून व्हड नाश जालो. ढिगाऱ्या पोंदां अडकून उरिल्ल्या लोकां खातीर दरेक स्वास म्हत्वाचो आशिल्लो, दरेक खीण मोलादीक. देखून भारतान रोखडीच आपल्या म्यानमारांतल्या भाव भयणी खातीर ऑपरेशन ब्रह्मा सुरवात केली. हवाई दळाची विमानां, नौदळाच्यो बोटी म्यानमाराक मजत करपा खातीर भायर सरल्यो. थंय भारतीय पंगडान फील्ड हॉस्पिटल तयार केलें. अभियंत्यांच्या पंगडान म्हत्वाच्या इमारती आनी मुळाव्या साधनांक जाल्ल्या नुकसानाचें मुल्यांकन करपाक मजत केली. भारतीय पंगडान कांबळ, तंबू, स्लिपींग बॅग्स, वखदां, खाणा जेवणाच्यो वस्तू तशेंच हेर जायत्या गजालींची पुरवण केली. ह्या काळांत भारतीय पंगडाक थंयच्या लोकां कडल्यानूय खूब तोखणाय मेळ्ळी. इश्टानो, ह्या संकश्टांत धैर्य, धीर आनी समजूत हांच्यो काळजाक स्पर्श करपी जायत्यो देखी मुखार आयल्यो. 18 वरां फोंडकुलांत अडकून पडिल्ल्या 70 वर्सांच्या जाणट्या बायलेची भारतीय पंगडान सुटका केली. सध्या जे टीव्हीचेर मन की बात पळयतात तांकां त्या जाणट्या बायलेचो चेहरोय दिसला आसतलो. भारतीय पंगडान तांची ऑक्सिजन पातळी स्थिर करपा सावन फ्रॅक्चर उपचारा मेरेन दरेक उपचार सुविधा दिली. ह्या जाणट्या बायलेक हॉस्पिटलांतल्यान सोडली तेन्ना तिणें आमच्या पंगडाचे खूब उपकार मानले. भारतीय बचाव पंगडाक लागून तिका नवी जीण मेळ्ळ्या अशें तिणें सांगलें. जायत्या जाणांनी आमच्या पंगडाक सांगलें की तांकां लागून ते आपल्या इश्ट आनी कुटुंबियांक सोदूंक शकले. इश्टानो, भुंयकांपा उपरांत म्यानमारांतल्या मांडलेच्या मठांत जायते जण अडकून पडपाची शक्यताय आशिल्ली. आमच्या सहकाऱ्यांनी हांगाय सोडवणूक आनी बचाव कामां केलीं, जाका लागून तांकां बौध्द भिक्षूं कडल्यान खूब आशिर्वाद मेळ्ळे. ऑपरेशन ब्रह्मांत वांटो घेवपी सगळ्यांचो आमकां खूब अभिमान आसा. आमची परंपरा म्हळ्यार, आमचे संस्कार म्हळ्यार वसुधैव कुटुंबकम. पुराय संवसार म्हळ्यार एक कुटुंब हेंच आसा. संकश्टाच्या काळांत भारताची संवसारीक इश्ट म्हूण भारताची तयारी आनी मनीसपणाची वचनबद्धताय आमची अस्मिताय जावपाक लागल्या. इश्टानो, आफ्रिकेंतल्या इथिओपियांतल्या प्रवासी भारतीयांचो एक अभिनव यत्न म्हाका खबर जाला.
इथिओपियांत रावपी भारतीयांनी अशा भुरग्यांक भारतांत उपचारा खातीर धाडपाचो फुडाकार घेतला जे जल्मासावन काळजाच्या दुयेंसान पिडीत आसात. अशा जायत्या भुरग्यांक भारतीय कुटुंबांनी अर्थीक मजत लेगीत दिवपाचें काम सुरू केलां. जर एखाद्या भुरग्याचें कुटुंब पयशांच्या कारणाक लागून भारतांत येवंक शकना आसत जाल्यार आमची भारतीय भावंडां ताचीय वेवस्था करतात. गंभीर दुयेंसां कडेन झगडपी इथिओपियाच्या दरेका गरजेवंत भुरग्याक उपचार मेळपाक जाय हो यत्न आसा. परदेशांतल्या भारतीयांच्या ह्या व्हड कामाक इथिओपियांत खूब तोखणाय मेळटा. भारतांत वैजकी सुविधा सेगीत बरी जावपाक लागल्या हें तुमकां खबर आसा. हेर देशांचे नागरिकूय हाचो फायदो घेतात. इश्टानो, कांय दिसां आदीं भारतान अफगाणिस्तानांतल्या लोकांक व्हड प्रमाणांत लस धाडल्या. ही लस रेबीज, टिटनस, हेपटायटीस बी, इन्फ्लुएन्झा ह्या धोक्याच्या दुयेंसां आड राखण दिवपाक उपेगी थारतली. भारतान ह्या सप्तकांत नेपाळाच्या विनंती प्रमाण थंय व्हडा प्रमाणांत वखदां आनी लस धाडल्या. हाका लागून थॅलसिमिया आनी सिकल सेल दुयेंस आशिल्ल्या दुयेंतींक चड बरे उपचार मेळटले. जेन्ना जेन्ना मनीसपणाची सेवा करपाची गजाल येता तेन्ना भारत सदांच तातूंत मुखार आसता आनी फुडाराक अशा दरेका गरजेंत सदांच मुखार आसतलो. इश्टानो, आतां आमी आपत्ती वेवस्थापनाचेर उलयताले आनी खंयच्याय सैमीक आपत्तीक हाताळटना खूब म्हत्वाचें तुमची सावधानताय, जाणीवपूर्वक रावप. ह्या सावधानतायेंत आतां तुमकां तुमच्या मोबायलाच्या खाशेल्या ॲपा कडल्यान मजत मेळूं येता. हे ॲप्स तुमकां सैमीक आपत्तींत वाटावंक शकता आनी ताचें नांवूय आसा सचेत. सचेत ॲप भारताच्या राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान NDMA हांणी तयार केलां. हुंवार, चक्रीवादळ, भुंयकाप, सुनामी, रान उजो, बर्फ कोसळप, गडगड वा वीज पडप ह्या सारक्या आपत्तींत सचेत ॲप तुमकां सगळ्या तरांनी म्हायती आनी संरक्षीत दवरपाचो यत्न करता. ह्या ॲपा वरवीं तुमकां हवामान खात्या कडेन संबंदीत अपडेट मेळूं येता. खाशेली गजाल म्हळ्यार सचेत ॲप प्रादेशीक भाशांनी जायत्यो म्हायती दिता. तुमी ह्या ॲपाचो फायदो घेवन तुमचे अणभव आमचे कडेन वांटून घेवंक जाय. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आयज आमी भारताच्या टॅलंटची तोखणाय संवसारभर पळयतात. भारताच्या तरणाट्यांनी संवसाराचो भारता विशींचो दृश्टिकोन बदल्ला आनी खंयच्याय देशाच्या तरणाट्यांक खंयच्या वटेन रुची आसा ते वेल्यान देशाच्या फुडारा विशीं कळटा. आयज भारताचे तरणाटे विज्ञान, तंत्रगिन्यान आनी नवनिर्माण हांचे कडेन वचपाक लागल्यात. अशा वाठारांनी जे आदीं फाटीं पडपाच्या आनी हेर कारणांक लागून जाणा जाताले, तरणाट्यांनी अशीं उदाहरणां सादर केल्यांत जीं आमकां नवो विश्वास दितात. छत्तीसगडच्या दंतेवाडाचें विज्ञान केंद्र सध्या सगळ्यांचें लक्ष ओडटा. कांय काळा पयलीं दंतेवाडाचें नांव फकत हिंसाचार आनी अशांतताये खातीर वळखताले, पूण आतां थंय एक विज्ञान केंद्र भुरग्यां खातीर आनी तांच्या आवय बापाय खातीर आशेचें नवें किरण जालां. भुरग्यांक ह्या विज्ञान केंद्रांत वचपाक खूब आवडटा. आतां ते नवे मशीन वापरून नवे उत्पाद तयार करपाक शिकतात आनी तंत्रगिन्यानाचो वापर करतात. तांकां 3D प्रिंटर आनी रोबोटीक गाडयो तशेंच हेर अभिनव गजाली विशीं जाणून घेवपाची संद मेळ्ळ्या. हालींच गुजरात सायन्स सिटींतल्या विज्ञान गॅलरीचें उक्तावण हांवें केलें. ही गॅलरी आर्विल्ल्या विज्ञानाची तांक कितें, विज्ञान आमचे खातीर कितें करूंक शकता हाची झलक दिता. ह्या गॅलरी विशीं भुरग्यां मदीं खूब उमेद आसा अशी म्हायती म्हाका मेळ्ळ्या. विज्ञान आनी नवनिर्माण हांचे कडेन आशिल्लें हें वाडत वचपी आकर्शण भारताक नव्या उंचायेचेर व्हरतलें हें निश्चित. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आमच्या देशाची सगळ्यांत व्हडली तांक म्हळ्यार आमचे 140 कोटी नागरीक, तांचें सामर्थ्य, तांची इत्सा. आनी जेन्ना कोट्यांनी लोक एकठांय मोहिमेंत गुंततात तेन्ना ताचो परिणाम खूब व्हड आसता. हाचें एक उदाहरण म्हळ्यार एक पेड माँ के नाम ही मोहीम. म्हळ्यार आमकां जल्म दिवपी आवयच्या नांवान आसा आनी ती आमकां आपल्या कुशींत दवरता. इश्टानो, ह्या मोहिमेचें 1 वर्स संवसारीक पर्यावरण दिसा 5 जून दिसा पुराय जाता. ह्या एका वर्सांत ह्या मोहिमेंत देशभरांतल्यान आवयच्या नांवान 140 कोटी परस चड झाडां लायल्यात.
भारताच्या ह्या उपक्रमाक लागून लोकांनी आपल्या आवयच्या नांवान देशाभायर लेगीत झाडां लायल्यात. तुम्ही ह्या मोहिमेचो एक भाग जावंक जाय, जाका लागून 1 वर्स पुराय जातकच तुमच्या सहभागाचेर तुमकां अभिमान दिसूं येता. इश्टानो, झाडांक लागून थंडसाण मेळटा, झाडांची सावली उश्णतायेंतल्यान सुटका दिता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण आदल्या काळांत हाचे कडेन संबंदीत आशिल्ली आनीक एक खबर हांवें पळयली जी म्हजें लक्ष ओडून घेता. फाटल्या कांय वर्सांत गुजरातच्या अहमदाबाद शारांत 70 लाखां परस चड झाडां रोयल्यांत. ह्या झाडांनी अहमदाबादांतलो 5वो वाठार वाडयला. हाचे वांगडाच हांगा साबरमती न्हंयेचेर रिव्हर फ्रंट तयार जाल्ल्यान आनी कांकरिया तळ्या सारक्या कांय तळ्यांची पुनर्बांदणी जाल्ल्यान उदका वाठाराचोय आंकडो वाडला. आतां न्यूज रिपोर्ट्स म्हणटात की फाटल्या कांय वर्सांत अहमदाबाद हें संवसारीक उश्णताये आड झुजपी एक मुखेल शार जालां. हो बदल वातावरणांतली थंडसाण थंयच्या लोकांकूय जाणवता. अहमदाबादांतलीं झाडां थंय नवी समृद्धी हाडपाचें कारण जावपाक लागल्यांत. धर्तरेची भलायकी बरी दवरप, हवामान बदलाच्या आव्हानाक तोंड दिवप आनी भुरग्यांचो फुडार सुरक्षीत दवरप, झाडां लावप, एक पेड माँ के नाम करप ही म्हजी सगळ्यांक विनंती. इश्टानो, जंय इत्सा थंय मार्ग अशी एक सामकी पोन्नी म्हण आसा. जेन्ना आमी कितें तरी नवें करपाचें थारायतात तेन्ना मार्ग लेगीत मेळटा. दोंगरांत वाडपी सफरचंद तुमी खूब खाले आसतले, पूण कर्नाटकाच्या सफरचंदाची चव घेतल्या काय अशें विचारलें जाल्यार तुमकां अजाप जातलें. आमी समजतात की सफरचंदाचें उत्पन्न दोंगरांतूच आसता, पूण कर्नाटकांतल्या बागलकोटांत रावपी श्री शैल तेलीजी हांणी मैदानांत सफरचंद पिकयल्या. कुलाली गांवांत सफरचंदाच्या झाडांनी 35 अंशां परस चड तापमानांत लेगीत फळां दिवपाक सुरवात केल्या. खरेंच श्री शैल तेली हांकां शेती करपाची आवड आशिल्ली, देखून तांणी सफरचंद फार्मिंग करून पळोवपाचो यत्न केलो आनी तांकां तातूंत यश मेळ्ळें. आयज तांच्या सफरचंदाच्या झाडाचेर खूब सफरचंद पिकतात, जे वरवीं तांची येणावळ व्हडा प्रमाणांत जाता. इश्टानो, आतां जेन्ना सफरचंदाचेर चर्चा जाता तेन्ना किन्नौरी सफरचंद हें नांव आयकलां आसतलें. सफरचंदा खातीर वळखतात त्या किन्नौरांत केशर तयार जावपाक लागला. चड करून हिमाचलांत केशराची लागवड कमी आसताली, पूण आतां केशर किन्नौराच्या सोबीत सांगला देगणांत लागवड जावपाक लागलां. अशें एक उदाहरण म्हळ्यार केरळाच्या वायनाडांतलें. हांगाय केशर शेतीक यश मेळटा आनी वायनाडांत हे केशर खंयच्या शेतांत वा मातयेंत वाडयनात, जाल्यार एरोपोनिक्स तंत्रांतल्यान तयार करतात. अशेंच अजापाचें काम लिची उत्पन्ना विशीं आसा. बिहार, अस्तंत बंगाल वा झारखंड हांगा लिची पिकता हें आमी जाणा आशिल्ले, पूण आतां लिची दक्षिण भारत आनी राजस्थानांतूय तयार जावपाक लागल्या. तमिळनाडूची थिरुविरा अरासू कॉफयेची लागवड करताली. कोडाय कॅनलांत तांणी लिचीचीं झाडां लायलीं आनी 7 वर्सां कश्ट करून आतां त्या झाडांक फळां येवपाक लागलीं. ह्या यशाक लागून लागसरच्या हेर शेतकारांकूय प्रेरणा मेळ्ळ्या. राजस्थानांत लिची पिकोवपाक जितेंद्र सिंग राणावत यशस्वी जाल्यात. ही सगळीं उदाहरणां खूब प्रेरीत करपी आसात. कितें तरी नवो करपाचो हेतू आसल्यार आनी अडचणी आसून लेगीत तिगून उरल्यार अशक्य लेगीत शक्य करूं येता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, आयज एप्रील म्हयन्यांतलो निमाणो आयतार. मे म्हयनो कांय दिसांनी सुरू जाता. सुमार 108 वर्सां फाटीं हांव तुमकां व्हरतां. 1917 वर्स एप्रील आनी मे ह्या 2 म्हयन्यांनी देशांत स्वातंत्र्याची एक आगळीच झगडी जावंक लागली. ब्रिटिशांचे अत्याचार नेटार आशिल्ले. गरीब, वंचीत आनी शेतकार हांचें शोशण अमानवी पातळी हुपून गेल्लें. हे ब्रिटीश बिहारच्या सुपीक जमनीचेर शेतकारांक नीळ पिकावळ करपाक लायताले. नीळ लागवडीक लागून शेतां नापीक जावपाक लागलीं, पूण ब्रिटीश सत्तेचेर हाचो कांयच परिणाम जालो ना. अशे परिस्थितींत गांधीजी 1917 वर्सा बिहारांतल्या चंपारणांत पावले. शेतकारांनी गांधीजींक सांगलें, आमची जमीन मरत आसा, खावपाक अन्न मेळना. लाखांनी शेतकारांच्या वेदनेक लागून गांधीजींच्या मनांत एक संकल्प आयलो. थंयच्यान चंपारणचो इतिहासीक सत्याग्रह सुरू जालो. चंपारण सत्याग्रह हो भारतांतलो बापून केल्लो पयलो मुखेल प्रयोग आशिल्लो. बापूच्या सत्याग्रहान पुराय ब्रिटीश साम्राज्य हालोवन सोडलें.
शेतकारांक नीळ लागवड करपाक लावपी कायदो ब्रिटिशांक फाटीं घेवचो पडलो. हें एक जैत आशिल्लें जाणें स्वातंत्र्य संघर्शांत नवो विश्वास निर्माण केलो. स्वातंत्र्या उपरांत देशाचे पयले अध्यक्ष जावपी बिहारचे आनीक एक सपुताचें ह्या सत्याग्रहांत व्हड योगदान आशिल्लें हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. ते व्हडले विभुती आशिल्ले डॉ. राजेंद्र प्रसाद. तांणी सत्याग्रह इन चंपारण हें चंपारण सत्याग्रहाचेर पुस्तक बरयलें. दर एका तरणाट्यान हें पुस्तक वाचचें. भावांनो आनी भयणींनो, सुटके झुजाचे आनी कितलेशेच अविनाशी अध्याय एप्रिला कडेनच जोडिल्ले आसात. 6 एप्रिलाक गांधीजींची दांडी यात्रा सोंपिल्ली. 12 मार्चाक सुरू जावन 24 दीस चलिल्ल्या ह्या प्रवासान ब्रिटिशांक हालयले. जलियनवाला बाग हत्याकांड एप्रिलांतच जाल्लें. ह्या रक्तरंजीत इतिहासाचे निशाण पंजाबच्या मातयेंत अजुनूय आसात. इश्टानो, कांय दिसांनी 10 मे दिसा पयल्या स्वातंत्र्य संघर्शाचो वर्धापन दीस लेगीत येता. स्वातंत्र्याच्या पयल्या झुजांत निर्माण जाल्ली ठिणगी उपरांत लाखांनी झुजाऱ्यां खातीर मशाल जाली. 26 एप्रिलाक आमी 1857 क्रांतीचे व्हड नायक बाबू वीर कुंवर सिंग हांची पुण्यतीथ पाळी. बिहारच्या ह्या व्हड सेनानीक लागून पुराय देशाक उर्बा मेळटा. लाखांनी सुटके झुजाऱ्यांची अमर प्रेरणा आमी जिवी दवरची पडटली. तांचे कडल्यान आमकां मेळपी उर्जा आमच्या अमृत काळांतल्या आमच्या संकल्पांक नवें बळ दिता. इश्टानो, मन की बातच्या व्हड प्रवासांत तुमी ह्या कार्यावळी कडेन एक आत्मीय नातें तयार केलां. देशवासी हेरां कडेन वांटून घेवपा सारक्यो गजाली मन की बात वरवीं लोकां मेरेन पावयतात. फुडल्या म्हयन्यांत आमी परतून देशांतली विविधताय, वैभवशाली परंपरा आनी नव्या कृती विशीं उलयतले. आपल्या समर्पण आनी सेवा भावनेन समाजांत बदल हाडपी लोकां विशीं आमी जाणून घेतले. सच्चे भशेन तुमचे विचार आनी सुचोवण्यो आमकां धाडत रावात. धन्यवाद. नमस्कार.